फार्मासी चलयताले. आमचो नेवरेंचो आमचो फ्रेंड आलो विवेक कामत, प्रसाद तांबारी, प्रसाद तांबा जावं महेश, हे आमचे एक फार्मासी चलयताले. तेंकां तुमी काडून दिले. आमचे गोंयचे भुरगे ते, तेंकां कित्याक काडले? आनी सगळे तुमी हाडले आनी भायल्यांक भरले, ही वेलनेस हाडल्या. म्हाका दिसता तो खंयच्यानूय जाल्यार तेणें एग्रीमेंट केला आनी तोवूय तितून पार्टनर आसूंक शकता. हेजेर इन्क्वायरी लागून करपाची गरज आसा. कित्याक गरज आसा? कित्याक आमकां गोंयकारांक जॉब ना. हे सांत आंद्रे मतदारसंघात, हे जीएमसी सांत आंद्रे मतदारसंघात येता, कुर्का बांबोली पंचायतीन येता, लागशी आमची सांताक्रुजान लागीं आसात. पूण हांव ते कडेन मागोंक सोदता आनी तुमकडे मागता, प्रेसवाल्यां कडेन, मिडिया कडेन, इन्क्वायरी करची कितले जॉब आमच्या सांत आंद्रे मतदारसंघात ताणें दिल्या ते, खंयचे खंयचे लोक आसा पळय ते, सांखलीचे, वालपयचे वो आनी खंयचे लोक आसा ते, हेजेर तुमी इन्क्वायरी करपाक माग. आनी आमी मागतलेच. आनी हांवें एसेंब्लीक लागून सांगलां, जेन्ना आमचे परिकार सगल्यांचो इश्ट आहलो, तेका हांवें सांगलें एसेंब्लीन, आमकां सांत आंद्रे मतदारसंघान जॉब तरी दिवपाकूच जाय म्हण. जरी तर तूं जॉब दिना, आमी मोर्चा काडटले. तो म्हणलो, सिल्वेर बाब, जॉब तुमकां सगल्यांक मेवतले, जे कोण पळय फीट जाता. हांवें सांगलें तेका, फीट जाता तितल्यांकूय तूं जॉब दिवपाक जाय. खंयची कॅटेगरी, खंयचो लोक, जावं हिंदू, क्रिस्तांव, मुसलमान, खंयचे खंयचेय पार्टयेचो आमच्या मतदारसंघात आसूं, जावं काँग्रेस आसूं, जावं बीजेपी आसूं, जावं गोवा फॉरवर्ड आसूं, जावं एनसीपी आसूं, ओ जावं आप आसूं, वो आनी खंयचे इंडिपेंडंट आसूं, खंयचेय लोकांक हांव म्हणना, आमच्याच लोकांक, जे आमच्या काँग्रेसवाल्यांकूच, सगल्या लोकांक कोण फीट जाता, खंयचेय पार्टयेचो फीट जाता, आमच्या मतदारसंघांतल्या लोकांक हे जॉब मेळपाकूच जाय. हो आमचो डिमांड आहलो आनी हांवें डिमांड केल्लो. जेन्ना फाटीं हांव तुमकां सांगपाक दिसता, एक एक प्रेसाक तुमकां सांगपाक दिसता, कित्याक उलयता उलयता, कित्याक हांव ह्या भुरग्यांक सपोर्ट करतलोच. आनी ह्या आमच्या मतदारसंघांतले सगळे लोक आसात, आयज थोडे लोक येतले आनी कितेंय तरी जालां फुडें हिंगा कितलो लोक येतलो ते तुमकां सांगपाक गरज ना. आनी जेन्ना आनी तुमकां हांवें बारीकसो इन्सिडेंट सांगता, हो सांगपाचो न्हू पूण एक तुमकां कळपाक जाय म्हूण सांगता. जेन्ना आमचे काँग्रेस गव्हर्मेंट आले, जे आमचो मुख्यमंत्री दिगंबर कामत आलो, विश्वाजीत हेल्थ मिनिस्टर आलो, आनी जेन्ना तेन्ना पोस्ट काडले हे जीएमसीन आनी म्हाकोडे आमच्या सांतांद्रे मतदारसंघांतले सगळे लोक सुमार 300 एप्लिकेशनां तरी आहली. बारीक लोक, स्वीपर हो आनी दुसरे बारीक बारीक लोक जे सगळे कम्युनिटीचे आले, सगळे पार्टयेचे लोक आले. म्हाकोडे एप्लिकेशन येयलें तेन्ना दिगंबराक म्हणलें, बाबा, गव्हर्मेंट आतां डिजॉल्व जावचे पयलीं ही आमकां पोस्ट दी. विश्वाजीताक ताणें आपयलो, बाबा, सिल्वेराक कितें मागता तें दी. हांवें 50 पोस्ट ते कडेन मागले, ओन्ली 50 पोस्ट मागले. 50 पोस्ट तुका दिता म्हणूंक लागलो आनी यो म्हणूंक लागलो, दोनपाल घरा कडेन यो म्हणूंक लागलो, आपूण तुका दिता. दिगंबरान तेका सांगलें, दी म्हूण. सिल्वेर येता आनी म्हाजो भाव आंतोन सिल्वेर आसा, आमी दोगूय आसात. कित्याक लोकांक भुरग्यांक लागून हे सगळे आमचे विलेजीचे आहले. ओन्ली 50 तरी पोस्ट दी. हो पळय थिंगा दोनपाल रावतालो तेन्ना तो गेलो आनी तेज्या फाटल्यान हांव रोखडोच गेलो. हेणे रोखडेच पीएसओ जावं पुलिसेक गेटीर सांगून दवरलां, सिल्वेर तर येता जाल्यार आपूण ना म्हूण सांग, ना म्हूण सांग. तेणी आमकां रोखडेंच सांगलें, हो भितर आसा. हांव मातशें दुंगयले हेका, मातशी गेट दुंगयली आनी आमी भितर गेले आनी आमी बसले. आमकां रोखडेच ते दुसऱ्या भुरग्यांनी, स्टाफान सांगलें, हो भितर बसलेलो आहा म्हूण. एकाक गेलेले, दोन जाली, तीन जाली, चार जाली, पांच जाली, स जाली. हांव आनी भाव जेयना नासतना थिंगाच आसाय. कोणाक लागून आसाय? लोकांक लागून रावले आमी, लोकांची काम जातलें काय म्हण. गाडी वयता, भितर वयता, परत येता. हांव थिंगाच रावले, दोगूय थिंगाच रावले, कित्याक हो केन्ना येता तो पळोवया म्हण. येयच ना. आमकांय बेजार दिसलो, ना काय हे फोटी मारता काय म्हण. पूण कितें सांगपाचें? हांवें सगल्या मिनिस्टरांच्या नदरेक घाल्लें, तेज्या डॅडीक लागून सांगलें, कितें घडलां, कितें जालां तुमी सांगचें. जेन्ना ते बाउंड्री, तेजी व्हडली बाउंड्री आसा 3 मिटरांची, फाटल्यान आमचो सोयरो आसा डॅडी म्हूण, आंतोनियो रुजारियो, तेजी आनी तेजी झगडीं चलताली त्या बंगल्याक लागून. हो ते कडेन बंगलो मागतालो पूण तेणें बंगलो दिवंक ना. तेंचे तेंचे भितर तेंचे कोटान बोटान चलताले. आनी तो म्हाजो सोयरो आंतोनियो रुजारियो, तुमी वळखतले तेका, पातलोच आसा, डॅडी म्हणटात सगळे. आनी दोगूय ते उलयना एकमेका कडेन, कित्याक तेंचे डिस्प्यूट चलताले म्हूण. सवाक सुमार हो निसवण लायल्या 3 मिटर वयर आनी हांव भायल्यान आसा. 3 मिटर वयर निसणी वयल्यान सकल देंवता. हे सायडीन निसवण लायल्या, दुसरे सायडीन निसण परती घालता. तो डॅडी तो तेका पळयता. दोगूय एकमेकाक चोवन तोंड जालें. ते डॅडीन त्या कडेन विचारलें, हांव तुजा विसाजीत कितें रे? ना डॅडी ना, डॅडीन फ्रांसीस सिल्वेरा फुडल्यान रावता देखून हांव तेका कॅट करून यार्डीन वयता. फोटींग मनीस कोण तो तुमी आतां पळयात, कसलो फोटींग मनीस तो. आनी सगळे आमदार, 40 आमदार जाणात तो कसलो मनीस फोटींग पळयतो. फोटींग आमी न्हू, माफिया आमी न्हू, टेररिस्ट आमी न्हू, गुंडा आमी न्हू. हे भुरगे आमच्या सांदार पोलायट सारके भुरगे. अरे तेंका तुमी काम दिना जाल्यार कोणाक दिवपाचें? भायलें काडून दिवपाचें? कोणाक दिवपाचें?